Frustrated by prolonged water shortages, residents of Kakra village staged a gherao of Public Works Department officials on Wednesday, demanding urgent actions to resolve the crisis. Villagers expressed their grievances over the irregular water supply, which has disrupted daily life, and insisted on immediate measures to ensure a consistent water flow to their homes. कितले दीस जाले? कितले दीस म्हणजे आता वर्षच झाले हे आणि मदीच बरे येता मदीच मातयेचे येता ते ना सारखे एक एक वर भरून रावचे पडटा कौन्सिली करपाक अद्यावर लागतात मागीर लोक आतां उगलो हांकां आमी जायते फावट कंप्लेन दिले पूण हे एक्शन घेयना आतां म्हणटा येता ते लायन चेक करून पळय आतां येता काय खंयच्यान आयले तुमी? आमी काकरा ओके. आतां कितें अश्युरन्स दिले तुमकां तेंच्यांनी? आतां लायन चेक करून येता म्हणटा ते. ओके. आतां येता म्हणटा. हेच्या पयलीं तुमी ऑफिसरांक आनी कोणाक मेळ्ळेले? आमी मेवलेले जाय थोडे कंप्लेनां दिलेली पूण ते एक्शनूच घेयना न्हू. आतां आमी सगळीं येयला. ओके. हो तुमचें नांव कितें? गोपाल. मागीर कितले लोक आहा तुमच्या विलेजान अशे? कितले लोक आहा? वस्ती कितली? घरां कितली आहा? घरां कितली आहा? कनेक्शन कनेक्शन कितल्या जाणांक मेळ्ळा? कनेक्शन आतां सगळ्यांक गेला न्हू. ही केन्नाची खबर आतां कनेक्शन घेतल्याची? हे आतां करून सांगताली. कितली वर्सां जाली? आतां सगळ्यांक गेला. सो ती पायपलायन चेंज करूंकूच ना तुमची? सांगताले तिका चेंज करपाक जाय पूण ती आतां ते गव्हर्मेंटाचे न्हू चेंज करपाचे लोक चेंज करतलो गव्हर्मेंटान चेंज करपाक जाय. तुम्ही रिकमेंडेशन लेटर दिल्लो तुमी चेंज कर म्हणून तेन्ना? तेंच्यांनी तांकां सांगलेलें आमी चेंज करपाक जाय ती लायन तुमकां उदक लायनीक लागून उदक पावना म्हणून ती बारीक लायन आनी कनेक्शनां वाडली आमकां खबर आसली कनेक्शनाक लागून तें कमी जालें. पूणची एक म्हाका बरें दिसता एवरी टायम कितें म्हणटा प्रेशर ना उदकाक. गोंयांत 200 पावस चड जालो 200 तरी क्रॉस जालो आसतले वर्स तरी गोंयांत उदक प्रेशर ना उदकाक. कोणाक आतां उदक दिता कांयच म्हणत गव्हर्मेंटा भिरांत दिसता आतां 2 वर्सां मायज जाली मरे जेन्ना आमच्या गांवांत शेखावत सिंग येयलो सेंटर मिनिस्टर आमच्या गांवांत येयलो वाड्यान फ्री टॅप इनॉग्रेशन करपाक पूण ताका खबर ना त्या लोकांनी पयशे दिवन भरलेले म्हणून कनेक्शनां घेतले तरी आमी ओगी रावला आसा आनी त्या दिसा प्रेशर आहलो न्हू उदकाक म्हाका आयज पासून तो प्रेशर केन्ना केलो. सेटिंग जाता तुमकां दिसता? हां सेटिंग जाता. अरे एकदां हयस न्हू ते हें उदक सोडटा न्हू ते उदक आमकां सारकें सोडिना आहलें जेन्ना तो आमचो पयलींचो जेई आहलो तो वचून चॅक केले तेन्ना थिंगा गमलें की हे उदक कोणाक डायवर्ट करता उदक डायवर्ट करताले मागीर वर्सभर आमकां उदक गेलें आतां परत इशू तो सेम. आतां कितें मागणी तुमची कितें डिमांड तुमचो आतां? आमचो डिमांड तुमी पायपलायन ती चेंज करा न्हू बारीक आहा ती मोठी घाला लोकांचो जालो प्रॉब्लेम. आतां मॅडमीन कितें सांगलां तुमकां? मॅडम आतां वचून मागीर ते पळयता हांगा एरिया म्हणून पायपलायन कशी गेला आनी कशी व्हरपाक मेळटा पळया मॅडम आतां कितें आनी तिका तें दिसालें न्हू हाल्यार तूं गेली जाल्यार मागीर दुसरो येतलो न्हू मागीर आनीक 5 वर्सां उरलीं. बरें थँक्यू. आनी ओके थँक्यू. कितें म्हणटा एस टी म्हणटा वाडे आहा थिंगा म्हणटा पयले बेनिफीट कितें आहा एस टी लोकांक ती सांग जेन्ना हेंची काम आसता तेन्ना एस टी लोकांक सोदून घेवपाचें मरे आनी आतां उदकाक उदक दिवंक जायना तेन्ना एस टी आनी कितें म्हणटा कांय वेल्यू ना. एस टी कितलो फंड येता सेंटराक तो यूज करा ना PWD आसतलो एस टीच्या लोकांचो फंड तो यूज करा घाला पायपलायन कोणी तुमकां वाडयता घालपाक जाय. आतां तूं सांग एक बायल मनशां कितलीं कामां आसता तें उदक भरपाचें काय तेंचे ल्हान भुरगीं आसता काय आनी दुसरें काम करपाचें